तिन्ही वाचपाचो सारांश म्हण येता ह्या तिन्ही वाचपाचो केंद्रबिंदू म्हण येता एक की वर्ड म्हणटा आमी इंग्लिशांत जावन आसा वो पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका अतंत तुमच्या मतीन कसया पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका ताजो उडास करिनाका देखून आमकां दोळ्या मुखार दिल्यात फाटीन दिवनात कित्याक फाटल्यान दिवनात तुका म्हाका आमकां दोळ्या मुखार दिल्यात फाटल्यान कित्याक दिवनात फाटीं पळोवंक नजो म्हणून लोताच्या बायले बरी तिका दोळे फाटीन घातले मुखले दोळे तिणें फाटीं व्हेले आदी कितें जालां वाचती वळपत्यान पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाकात वस्तेर तळे इनारी लिंगान पुराय येपुटी आवयच्या कुसवान तुमकां दवरलेले घडीतावन आज ह्या घडये पर्यंत कितें तुमच्या जिवितांत जालां तें परत परत तुमी दोन घेतलां जाल्यार कुसात घालां तर बुयेवान तें लोणचें घालून दवरलां जाल्यार नाल्यार सोरो काडूंक ती कुसाट म्हळ्यार मांड्यान बरो दवरलां तर तें बरें समजता आमकां न्ही मांड्यान कुसोवन मागीर सोरो काडटात सोरो पियेल्यार मागीर तें मागीर कितें जाता म्हणून न्ही ह्या लोणचें बरें दवरतात मागीर ताका किडी पडटात सभार पडीं कितें जाता आमी ह्या घडये आतां जिवनच्या बदलाक एकच आदी नाजाल्यार मुखार भाऊ फाटल्या घडींत कितें जालां ताची खंत करिनाका ताजो उडासयत काडिनाका आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका तें मनांत सयत हाडिनाका उडासयत हाडिनाका देखून एपडी तूं नव्या जिवितांत आसा जाल्यार आदी कितें जालां तें काल म्हणटात आतां तुमी जायते वस्तू डबीक दितात वय मू डबीक दिवच्या पयलें ताका कितें जालां कडी पडल्या आनी काल तेल पडलां आनी कालें पडलां वय मू वय की न्ही डबीक दिल्ल्या उपरांत तो नितळ करून दिल्ल्या उपरांत तें परतून पळयता तूं तेल आसा गी पळयतात गी ती कडी आसा गी पळयता गी कितें पळयतात तुमी नव्यानच उमळलेलें नितळ जाल्लें तर तुमकां कडी उडास येता कितें उडास येता देवाच्या उतारींतल्यान सांगता एफेसकारांक बरोवन आवस्व 2 वळी 1 आनी 2 एका काळार आदल्या काळार तें आसलें तसलें जावन आसलें आयका एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2 तुमच्या अपराधां आनी पथकां वरवीं एक काळार तुमी एका काळार तो काळ गेला तें वर्स गेलां तें कॅलेंडरी गेलां सोदल्यार मेळना 30वी तो म्हयनो ती कितें दीस ती डेट आनी तें वर तें मिनीट तें सेकंड पुराय गेलां आतां इंजिनियर काय म्हणटात विज्ञानी पुराय टायम मशीन सोदून काडटात टायम मशीन आनी पोरेकल्यान म्हणून टायम मशीन आयल्यार म्हाका परतून फाटीं वचूंक जाय 1983 वर्ल्ड मॅच पळोवंक जाय म्हणून तिकेट तुजो बापोय दिता आगे म्हणून लेखलो थोड्यांक टायम मशीन जाय खंय म्हळ्यार फाटीं वचूंक जाय तुमकां कसलें मशीन जाय कसलें मशीन जाय आमकां थंय व्हरून पावचें मशीन जाय तें मशीन कितें तुजो म्हजो आमचो बावार्थ जेजू थंय खंय व्हरता आमकां आमच्या शेवटाक व्हरता देखून एका काळार तुमी तुमच्या फातका वरी मेल्ल्यात तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलो नासल्यात वय जेजूक वळखान नासलेल्या वेळार जेजू एकवटान नासलेल्या वेळार आमी संवसाराच्या एकवटांत आसले संवसाराक चिटकोन आसले संवसाराक आश्चर्य आसले आतां जेजूक वळखल्या उपरांत आमी संवसाराचे गी आमकां सांग विचारया जेजून आपल्या शिसां पासून मागताना कितें मागलें हें जुवांस वंजला वसवर 17 आनी वळ 15 तावन संवसारांत आसा वय पूण आमी संवसाराचे न्हय म्हणटा जेजू आयका संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना जॉन 17:15 संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव मागता तांकां वायट हातावन राख म्हणून हांव मागता जसो हांव संवसाराचो न्हय हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय